बाबा तुम्ही आता जाणटेपणी गणपती करताले तेन्ना अशा प्रकारचे डेकोरेशनां चढ नसली तुमच्या टायमार असली केन्ना तेन्ना तुमच्या टायमार गणपती कसले मातयेचेच आसले काय तुम्ही तेन्ना मात्यान बी हाडटाले ह्या 5 वर्सां हे पेट्रोल सगळे मातयेचेच आसताले आनी व्हडले डेकोरेशन करूंक नासले तेन्ना लायटी कमी मग फक्त लांबून दियो आनी कोडूच तयार घालून ते तितके 5 वाती घेवन हें पडटाले आताचो फरक खूप आता बदलना सगळ्यांनी हे खातीर आता तुम्ही सगळी जबाबदारी भुरग्यांचेर दिता काय तुम्ही तांकां थोडेशे गायडन्स करता अमके देखावे करूंक जाय आमच्या फाटल्यान त्यांनी करपाचें जबाबदार तेचेर न्हू तोच करता तो कितें चिंतता तो रोखडेच करता तो आपणच ना दिता कोणी येता म्हणून आपणच स्वता करता आता हे तेणी जेल बी आपणच केलें कोणें पेंट काडला आनी कितें केला कोणाचो सपोर्ट ना हो एक तेच्या वांगडा आसता सुशांत आतां आमकां जालें एक 3 वर्सां आमी करता अंदू कितें केल्यात तुमी अंदू म्हटल्यार एक कृष्णाचे एक जन्म कसो जाता पळय ते दाखयला आमी देखाव्यान खंय जेलीन जन्म जाल्लो मागीर खंयच्यान ताका खंय येल्ली कसो उदकांतल्यान बी वयतालो आमी देखाव केला ताका म्हणजे ट्राय केला कितले दीस लागता तुमकां हो देखाव करपाक 10 दीस कोण कोण तुमकां मदत करता मदत म्हटल्यार आमचो कजन ऋतिक भावत कोणाकर आनी आमचो एक भावजी रुपेश साळगांवकर आनी आमची सगळी आहात घरची गणपती कितले दीस आसता तुमचो आमचो गणपती अंदू 7 दीस गेल्या वर्सा कितें केल्लेत गेल्या वर्सा आमी साई बाबा आनी गजानन महाराज देखाव केल्लो ओके ती चावडी आता तुम्ही देखावो करता पळय हे तुमकां केन्ना सुचता अंदू अमकेच करूंक जाय काय कितें आसता तेका म्हणल्यार आतां फुडल्या वर्सा दवरूच म्हणजे चिंतूनच दवरता त्या टायमार सगळें जायना पयलीं सगळें करून तयारी करून सगळें तें आसता विचार फुडल्या वर्सा तयारी जाता आता म्हाका सांगा सगळ्या वाटेन पळय आता पर्यावरणाचो ऱ्हास जाता आनी आमी म्हणटा पर्यावरण टिकोवपाक जाय ते टिकोवपाचो प्रयत्न जायना आनी मोठ्या प्रमाणान अंदू गणपती सुद्दां प्लास्टर ऑफ पॅरिसचेच लोक हाडटात ते लोकांक हलके जाय तेका कारणांय अनेक आसतली पयलीं जाणटे जड मातयेचे गणपती व्हरताले आतां तशें ना हलके जाय आनी मोठो गणपती जाय ह्या हेचेर प्लास्टर ऑफ पॅरिसचेर खंय येतलो निर्बंध असो तुमकां दिसता कितें करचें पडटलें गणेश भक्तांक म्हाका दिसता खंय तरी मातशी बंदी जावपाक जाय तेचेर कित्याक पावय ते विसर्जन करतना ते उदक कमी येता ते दिसता सगळें विटंबन बरें जायना आमकांच बरें दिसना ओके आतां खंय न्हंयेन दर्यान बी की खोल पाणी आसता ते दुसरी गजाल पूण ते कॅनलान करून उडयता आनी खंय उडयता ते दुसरे दीस सोमतेच दिसता सगळें आनी बरें दिसना गणपती आमी इतले दीस पुजता हांगासर सजावट करून हें करता आनी व्यवस्थीत विसर्जन बरें दिसना